अध्याय 31 पवित्र स्थानाचे कलाकार. सर्वेस्परान मैजेकडे उलोवन म्हळें, पळय, जुदाच्या कुळयेच्या उरीच्या पुताक, हुराच्या नातवाक बेजालेलाक हांवें वेंचून काडला. हांवें ताका देवाच्या आत्म्यान भरला आनी सर्व जिन्साचें काम करूंक ताका निपुणाई, बुदवंतकाय आनी जाणवाय दिल्या. नमुनो तयार करून भांगाराचें, रुप्याचें आनी तांब्याचें काम करूंक, रत्नां फातर कातरूंक, रुकोडाच्यो वस्तू कांतूंक आनी सर्व जिन्साचें शिल्पकाम करूंक तो शकतालो. हांव दानाचे कुळयेच्या अहिसामाकाच्या पुता ओहोलियाबाक ताचो सहाय्यक करून दितां आनी हांवें तुका फर्मायिल्लें तें कार्य रुपाक हाडच्या खातीर हेर निपुण मनशांकी गरज आसलेली बुदवंतकाय दिल्या. जमते तंबू, सोल्ल्या शासनाची पेट, तिचे वयलें कृपासन, तांब्याच्यो सर वस्तू, मेज आनी ताका लागू जाल्ल्यो सर वस्तू, नितळ, दिव्या खांबो आनी ताका लागू जाल्ल्यो वस्तू, दुंबावेदी, होमबलयेची वेदी आनी तिका लागू जाल्ल्यो वस्तू, तस्त आनी ताचें पेड, नाजूक मुस्तायकी, याजक आरोनाक पवित्र मुस्तायकी, याजकी सेवा करतल्या ताच्या पुतांक मुस्तायकी, माखणेचें तेल आनी पवित्र स्थानाची सुगंध द्रव्यां, हें सगळें हांवें तुका फर्मायिल्ले प्रमाणें ते करतले. साब्बाताचो विशय. सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, इस्रायेलीतां कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, म्हजे साब्बात तुमी पाळूंक जाय, कित्याक तुमकां पवित्र करतलो सर्वेस्पर हांवूच म्हूण तुमी जाणा जावच्याक साब्बात एक गुर्त. देखून साब्बात तुमी पाळूंक जाय आनी तो पवित्र म्हूण लेखूंक जाय. जो कोण साब्बात भश्ट करता ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. जो कोण त्या दिसा वावर करता ताका परजे मदलो काडून भायर घालूंक जाय. वावर करूंक 6 दीस आसात, पूण 7वो दीस संपूर्ण विशेवाचो दीस. जो कोण त्या दिसा वावर करता ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. इस्रायेलीतांनी साब्बाताचो दीस पाळूंक जाय. संततींतवन संतती पर्यंत एक शाश्वत सल्लो कसो तांणी तो पाळूंक जाय. म्हजे आनी इस्रायेलीतां मदें साब्बात एक शाश्वत खुणा, कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी आकाश आनी पृथ्वी रचली, पूण 7व्या दिसा ताणें विशेव आनी श्वास घेतलो. सर्वेस्परान सिनाय पर्वताचेर मैजे कडेन उलोवन जातच ताणें सोल्ल्याच्यो फळयो ताका दिल्यो, देवाच्याच बोटान बरयल्ल्यो फातराच्यो फळयो त्यो.